आता हांगासर डेल्टीन बोर्ड आसा पळय तेंच्यांनी हांगासर डिगिंग स्टार्ट केलेले आसा आमच्या गोंयकारांचे पोट आयज एक्चुअली विजयदशमी विजयाचो दीस पूण हे गोंयकारांक मारपाचो प्रयत्न करता काबार करपाचो प्रयत्न करता सरकार आयज हांगासर आयज डोंगर ते डोंगर काबार केले आयज दर्याय काबार करपाक सोदताय पळय आता हेंच्यांनी हांगासर 5,000 किलोचे हे हाडल्या आमचे अँकर्स हाडल्या हांगासर पोट पाक करपाक आमचे गोंयचे जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आमचे गांवचे आहा तेंच्यांनी खंय वचपाचें पोट भरपाक सरकारा कडेन गेल्यार सरकार जॉब ना म्हणटा ते बाबडे हांगासर आपले स्वताचे पोट भरता तिसऱ्यो काबार केले हांगासर तेंच्यांनी खंय वचपाचे सरकारांनी उलयता आत्मनिर्भर भारत उलयता लोक आपले स्वताचे पोट भरता तेजेर हे जर मारूंक सोदता जाल्यार हेंकां आनी कित्याक हे करपाक जाय लागीं धरपाक जाय आयज प्रमोद सावंतान हेजे आन्सर दिवपाची गरज आसा हे सगळे लोक आमच्या गांवचे हांगासर वाड्यावयले सगळे लोक एकठांय जाल्या कितें चलयलाय तुमी लोकांक मारपाचें चलयल्या उपाशी हांगासरल्या लोकांनी आमच्या स्वता गांवच्या लोकांनी भुरग्यांक शिकोवन हे तिसऱ्यांच्या घुसर शिकोवन लोकांक बरे बरे पोस्टाक कामाक लायले बरे बरे हेजेर पावले आयज कितें करपाचें आमी हे जर सदांच जर आमकां हे त्रास करपाक लागले जाल्यार कितें करतले सगळे गांवचे लोक हांगासर जमलेले आहा आनी एंकर पळय कितें व्हडले घालता एंकर पळय ते पळय ह्यो चेन एंकराच्यो आनी एंकर पळय एंकर पळय कितें व्हडले एंकर घातल्या पळय हे पळय एंकर पळय कितें व्हडले हे पळय आनी हे घातले तांबडे ते पळय सगळ्याक हे पळय तांबडे सगळ्याक हे पळय हे घातले फ्लोट घातले सगळ्याक सद्या आतां हे डिगिंग करून पळय आनी हे पळय ही क्रेनी हाडल्या व्हडल्यो व्हडल्यो क्रेनी हाडल्या पळय क्रेनी हाडल्या हे पळय सो सायडीर असो शेवाळे घातलाय पळय हे मनीस सगळ्यांचे आनी हो डोंगर पळय आमचो हे पळय एंकर घातल्या पळय हेंच्यांनी सद्या मार्किंग केल्या हेंच्यांनी ते सगळे पळय काडटा आतां काडूंक लायले हेंकां आमचे सगळे लोक येयले हांगा ए बाबा काढता सोस काढता हो भाई एक खोललो पळय काढ सांग डिगिंग करपाक शेवाळे मशीन आहे पळय केले व्हडले पळय आनी पळय व्हडले हे हाडला क्रेन हाडला क्रेन डिगिंग चालू हांगा तिसऱ्यो तिसऱ्यो कितें नाका आहले चलयले हेंच्यांनी फोट कितले घातले पळय 5,000 किलोचे हेंच्यांनी व्हडले एंकर घातले हांगा आयच्यान बंद सगळे काय नाका हांगासर डेल्टीन बोर्ड आसा पळय तेंच्यांनी हांगासर डिगिंग स्टार्ट केलेले आसा आमच्या गोंयकारांचे पोट आयज एक्चुअली विजयदशमी विजयाचो दीस पूण हे गोंयकारांक मारपाचो प्रयत्न करता काबार करपाचो प्रयत्न करता सरकार आयज हांगासर आयज डोंगर ते डोंगर काबार केले आयज दर्याय काबार करपाक सोदताय पळय आता हेंच्यांनी हांगासर 5,000 किलोचे हे हाडल्या आमचे अँकर्स हाडल्या हांगासर पोट पाक करपाक आमचे गोंयचे जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आमचे गांवचे आहा तेंच्यांनी खंय वचपाचें पोट भरपाक सरकारा कडेन गेल्यार सरकार जॉब ना म्हणटा ते बाबडे हांगासर आपले स्वताचे पोट भरता तिसऱ्यो काबार केले हांगासर तेंच्यांनी खंय वचपाचे सरकारांनी उलयता आत्मनिर्भर भारत उलयता लोक आपले स्वताचे पोट भरता तेजेर हे जर मारूंक सोदता जाल्यार हेंकां आनी कित्याक हे करपाक जाय लागीं धरपाक जाय आयज प्रमोद सावंतान हेजे आन्सर दिवपाची गरज आसा हे सगळे लोक आमच्या गांवचे हांगासर वाड्यावयले सगळे लोक एकठांय जाल्या कितें चलयलाय तुमी लोकांक मारपाचें चलयल्या उपाशी हांगासरल्या लोकांनी आमच्या स्वता गांवच्या लोकांनी भुरग्यांक शिकोवन हे तिसऱ्यांच्या घुसर शिकोवन लोकांक बरे बरे पोस्टाक कामाक लायले बरे बरे हेजेर पावले
आयज कितें करपाचें आमी? हे जर सतत जर आमकां हे त्रास करपाक लागले जाल्यार कितें करतले? सगळे गांवचे लोक हांगासर जमलेले आहा. आनी एंकर पळय केदे व्हडले घालता एंकर पळय ते पळय ह्यो चेन एंकराच्यो आनी एंकर हे पळय एंकर हे पळय केदे व्हडले एंकर घातल्या पळय हे पळय एंकर पळय एंकर पळय केदे व्हडले हे पळय आनी हे घातले तांबडे ते पळय सगळ्याक हे पळय तांबडे सगळ्याक हे पळय हे घातले फ्लोट घातले सगळ्याक सद्या आतां हे डिगींग करून पळया आनी हे पळय ही क्रेनी हाडल्या व्हडल्यो व्हडल्यो क्रेनी हाडल्या पळय क्रेनी हाडल्या हे पळय सो सायडीर असो शेवाळे घातलाय पळय हे मनीस सगळ्यांचे आनी हो डोंगर पळय आमचो हे पळय एंकर घातल्या पळय हेंच्यांनी सध्या मार्किंग केल्या हेंच्यांनी ते सगळे पळय काडटा आतां काडूंक लायले हेंकां आमचे सगळे लोक येयले हांगा ए बाबा काढता सोस काढता रे हो एक उखोल्लो पळय काढ सांग डिगींग करपाक शेवाळे मशीन पळय केदे व्हडले पळय आनी पळय व्हडले हे हाडला क्रेन हाडला क्रेन डिगींग चालू आहा कितल्यो कितल्यो कितें नाका चलले हेंच्यांनी फोट कितले घातले पळय 5,000 किलोचे हेंच्यांनी व्हडले एंकर घातले हांगा आयच्यान बंद सगळे काय हांगा सगळे आमचे हय रे अशें रे धाकटा रे राव ते गोंयकार मरे ते गोंयकार मरे फोन बंद करो तू गोंयकार मरे